मडगांव पालिकेच्या बोगस बर्थ सर्टिफिकेटां दिवपाच्या प्रकरणाचो चौकशी रिपोर्ट जाला। पालिकेत बोगस सर्टिफिकेटां दिवपाचे रॅकेट चल्ला म्हूण बोवाळ जाल्लो। मिडियानूय हें प्रकरण लावन धरिल्लें। आतां ह्या प्रकरणाचो चौकशी रिपोर्ट तयार जाला। आतां खंय हें प्रकरण पुलिशे कडेन पावतलें। As far as this birth certificate is concerned, what you are asking me, I have to tell that yesterday I got a report from my inquiry officer, that is administrative officer, and I have gone through that and we have scrutinized that with the consent of our chairperson. We are filing police complaint in order to investigate the matter. And today you will file. We are filing. Draft is being prepared. कितलो तेंप जालें हें स्कॅम चल्ला आनी कितल्या जाणांक अशी बोगस बर्थ सर्टिफिकेटां दिल्यात ताचो पालिकेक कांयच पत्तो ना। गोंयभर असले प्रकार चल्ल्यात म्हूण आतां आवाज येवंक लागला। पुलीस ह्या रॅकेटांची पाळामुळां खंय मेरेन खणटात ताचेर हें रॅकेट कितल्या पालिकांनी पावलां तें कळपाचें। प्रुडंटा खातीर विश्वेश प्रभुदेसाय।